मोगाळ बाबा भयणीनो, एक स्पीकर उलोवपी आवय बापाय आनी टिचरांच्या मेळाव्याक ताका उलोवप करूंक आपयल्लो आनी तो आवय बापायक शिडकायता. तो म्हणटा तुमी तुमच्या भुरग्यां बरोबर तुमी तांकां वेळ दिनात, तांकां तुमचो मोग दिनात. आनी तो म्हणूंक लागलो जायत्यो आवय बापाय भुरग्यांक कमीत कमी वेळ दितात आनी हे भोगसूंक जायना, हे माफ करूंक जायना. आनी ते ताचें उलोवप सोंपल्या उपरांत एकटो बापूय उबो रावता. उलोवप सोंपल्या उपरांत तांचो प्रश्न आनी उतराचो टायम आसल्या त्या वेळार एकटो बापूय उबो रावन ताका परतीपाळ करता. तो म्हणटा, हांवें म्हज्या भुरग्यांक जायतो वेळ दिलो, तूं म्हणटा आमी आमच्या भुरग्यांक वेळ दिनात, मोग दिनात, पूण हांवें परतून परतून म्हज्या तरणाट्यां पासियेंसान मोगान कश्ट करून तांकां हांव लेखतालो, पूण तरी पूण ती म्हाका म्हजी अपुरबाय करिनासली, म्हाका नाकारलो. म्हजेर तिडकेन ती रावताली. कितें करचें? हेच हाल त्या बापायचे जेजू सोजमोंक शकता. कित्याक परतून परतून तो जेरुजल्याच्या पोरजेक आपलो मोग बोगसणें दिवंक वावुरतालो. जायते त्रास कश्ट ताणें काडले त्या पोरजेक मार्गदर्शन दिवंक, बेसांवां दिवंक. जितले पावटी तो मोगान तांकां लेखतालो तितले पावटी तांणी जेजूक पयस केलो, नाकारलो. आमी आमच्या जिवितांत जायते पावटी आमची मोगाची आमकां पावनात, आमची अपुरबाय करिनात. कितले दूख कश्ट आमी काडटात तरी सुद्दां ती आमकां मोगान लेखिना. तेन्ना आमी कितें करता? जायते पावटी आमी जेजूताय आमची कश्ट त्रास सांगूंक शकता, उलोवंक शकता. कित्याक जेजूक सजमता आमी आमचे मदें कितें घडटा, कितले त्रास कश्ट आमी काडले उपरांत आमकां मोग मेळना, दूख भोगता. जेजून अनुभवला आनी जेजू तुमकां आदार दितलो, तुमकां पावतलो.